अध्यक्षान आमच्या रमेश बाब तावडकर म्हणटा, आतां जें कितें चल्लां तें बरेंशें चलना. सरकारान कितें तरी ताजें ताणें प्रतिक्रिया. तशें कांय म्हणून हांवें विचारलें. ताणें कितें उलयता उलयता पयलीं मदीं थोडा तेंप मदीं जें आशिल्लें वयर सकयल, पूण आतां तशें ना. ताकाच विचार मरे बरो, तो सांगतलो. कळ्ळें न्ही? तशें कांय ना. तशें कांयच ना, तशें कांयच ना. वेल्यान आतां वेल्यान बरी खोस की कार्यकर्त्यां भितर उर्बा आयिल्ली आसा आनी पोन्नो कार्यकर्तो आतां परत येवपा लागला. म्हाका फोन येता, म्हाका येवन मेळटा. हांव तांच्या घरा कडेन वचून कितें डायरी घालता. हांव घरांत आसना. हांव सकाळी फुडें उठून पळय जावं भोंवत आसता. हांव फंक्शनां घेता जाल्यार सुद्दां ती कशी घेता, लोकां मदीं वचपा लागून घेता की ते हाका म्हणून न्ही की तातूंतल्यान तांची जवळीक वाडटा, तातूंतल्यान तांचे भितरलो आमचो बद्दलचो मोग, एकचार वाडटना सुद्दां ताका आमच्या पार्टी कडेन कशें लागीं करप. ताका पळय, मनीस कसो आसता, मातसो तरी हडकुपाक जाय, हडकुपाचें आसता, ताका मेळपाक जाय. खंय तरी आमी खंय तरी चुकले आसतले, खंय तरी कमी पडले आसतले, पण ते आमी हें करून म्हणून तर आतां सगळी कडेन वता थंय लोक सगळे पार्टी कडेन जॉयन जाय बसले. रिशफलिंग, रिशफलिंग. तो सीएमाचो विशय, कळ्ळें न्ही? म्हणजे प्रदेश अध्यक्ष आसतलो, सीएम आसतलो आनी केंद्रांतले नेते आसतले, सगळे मेळून एक डिसिजन घेवपा. आतां डिसिजन घेतलें. राज्य समिती.